हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी तुमी? आहाय न्हू बरी? आमी हाय सगळीं बरी. आनी चल बाबा पावोन येयले आनी नुस्तें हाडलां आयज. कोवले कोवले हाडलां तें दाखयता तुमकां. आयचो डे तुमकां शेअर करतले. सो आयज जाल्यार कोंबाले, माणक्यो, ताल्ले, लेपो. ओके, सो थिंगा आनी कांय शूट करूं ना. सो येयले आमी आनी आतां ब्रेकफास्ट करता. सो ब्रेकफास्ट मागेले ओट्स, दोन ओट्स काबार जाले. सो ओट्स ना म्हाका कडेन, सो हाडूंक जाय म्हाका ओट्स. मागीर हाडटले. डेट्स खाता, च्या कोता, च्या कोता आनी मेळटा तुमकां मातशें रावन. ओके, नुस्त्याचे आयज लिपो, कोंबाले, माणकी आनी ताल्ले आनी काराटी आयज करतली. काराटी हाय. सो चोयता आतां, मागीर मेळटा तुमकां मातशें रावन. ओके, सो गायज, ब्रेकफास्ट केला आमी आनी आतां वयता मिस्टर घेवन दोतोरागेर. सो तेगे सांगलें ते भशेन तेगे एक एक सायडीन कोण कितें मारलां काय कितें खबर ना. तेका एक सायडीच्यान चलोवंक जायना, एक सायडीच्यान पडटा तें. आनी सारीत जाल्यार कोण मारला काय म्हणत जाल्यार दाखयता, रायट हँड सायडी दाखयता मारला म्हणटा आपल्या. सो चोयताय तेका वताय दोतोरागेर, दोतोरागेर सांगता चोयताय. ओके, आनी मागीर तुमकां दाखयता, तुमकां शेअर करता. तोंकार वताय दोतोरागेर तेका तोंकार. सो मेळटा. जाली आतां 9:45 जाल्या. वयताय तेका घेवन बेगीन. बाबाकूय मागीर हाडूं वचोंक जाय न्हू, तेका लागून. सो गायज, आयले, वयताय आमी भायर सरली. चोवया कितें सांगता तें तेका. बेका लागून चादर घालता मिस्टू. आतां गो म्हळ्यार ना म्हणटा गाडयेन. तेका कितें दिसलें जाण कोण गाडयेन वता आपल्या अशें म्हण. आतां चोवया बसून चोया येतलें आतां. यो गो गाडयेन यो म्हणल्यार आपूण येयना खंय. म्हाका सांगता म्हळ्यार येयना खंय आपल्या कडेन, आपल्या येयना म्हणटा गाडयेन. कितें दिसलें जाण कोण. सुजलां आख्खें म्हाजें, खबर ना कशें तें. चोयलें कोटे आसा तुमकां, चोयलें मुक्को पाट सुजलां. कार्पेट घायला, कुडको घायला ले लागो. न्हांवलें तें काल, न्हांवयलो ताका. उबारून घायल ताका. यो मुखार, यो मुखार, यो मुखार, वच बस. बसयल ताका, थंय बसला. अशें खंय वयता? चिंचोणा वयता, चिंचोणा म्हळ्यार भिता ते. चल वयताय आमी, मागीर दाखयता तुमकां दोतोरागेर थिंगा पाव. दोतोरागेर पावले. इंजेक्शन इंजेक्शन आयज जालें मिस्टिकेक इंजेक्शन पडलें. ल्या ओपन करता तूं पळय हा मगे वखदां घेवन येता. वखदां हाडूंक लागून तेगे जालें ते एज जाल्या म्हणटा डॉक्टर तेगेले. तेका लागून तेगे पांयां हें जालां, दूख आहा खंय, मारलें तेका पांयाचेर. ती सांगनाय न्हू डॉक्टर, हें करूं दूख आहा तेका भरपूर. सो इंजेक्शन दिलें तेका दुखीचें, वखदां दिलें आनी 8 दिसांनी ते कानाक सांगलां आमकां यो सांगलां सांगपाक तेगे इम्प्रूव म्हणून. वखदां घेवपाक वयतली गेली. काय जाली जी वखदां घेयल्या मिस्टीची. स्विटीकूय घेयला, स्प्रे घेयला तेका. तेका कितल्यो स्विटीक एक ना, मिस्टीक कांय ना, स्विटी आहा तेका स्प्रे घेयला स्विटीक. चोयताय घरा बसले गाडयेन मोटे जाणटे जालें तें. आतां आमी थर्ड पेरंट्स तेगेली गो. खूंय येयला खूंय? मोठो नुस्तें म्हाजें. Looking out. You going outside? Looking outside? Yes. पावल घरा आमी आनी आतां चोय 11:20 जाली. बाबा हाडू वचोन जाय घरा पावता. आगाश चेंज करता, हात पांय सगळे धुता आनी बाबाक घेवन येता स्कुटरीन. ओके, पडटले आहले लोक हेका स्प्रे हाडला हेका. सो आकाश बी चेंज केले आनी तोंड बी धुले सगळे आनी तेका हे हाडला, स्प्रे हाडला स्विटी. तेका न्हू उलको जाला, मिस्टी उलको ना आमगे. आनी आयब्रोज घेतले आतां काडपा ना, आतां कांय ना, मागीर एक म्हयन्या उपरांत काड. व्हडल्यो व्हडल्यो करपा भायर वच गो स्विटी. आनी हेचे जाल रेडी आतां वयता. म्हाका दोन काम आहाय, ताका लागून बेगीन वयता. काम करपा जाय म्हाका वॉक्सिंगच्या पयलीं. डॅडी येवपा नायस कित्याक शिता उज घालूंक जावं न्हू, शीत रांदूंक जाय. मामी भितरली करता नुस्तें उजरायता ती, म्हणल्यार डॅडी शिताचें काम करतलो. ताका लागून केलें तेणें शीत रांदपाक काम दाखयता. दोंगर दिश्टी पडना, उजो गायला शिता. आनी चोयता हांव कशें तें, मागीर तुमकां मातशें. डॅडीक आपयला कित्याक बायकीचें न्हू पेट्रोल घालपाचें ऑप्शन म्हाका कोणा उक्तें जायना. म्हाका कोणें सकाळीं भरपूर ट्राय केलें उक्तें करपाक, म्हणल्यार जायना. सो डॅडीक सांगलें तूं यो म्हणलें, पेट्रोल घालूंक वच तूं, म्हाका अर्दी वाटे देंवय, थिंगा मागे काम आहा थिंगा देंवय तूं म्हाका, तें काम करता बाबा स्कॉला कडेन येता म्हणलें. आनी सकाळीं सावन बिजी डे जालो न्हू. आतां वयताय गाडी धुवपा जाय, व्हडली गाडी धुवंक जाय, धाकटी गाडी धुवपा जाय, कित्याक हें केलें न्हू हाडलें म्हयनो ते एक म्हयनो जाता ते काडलो. आतां वयताय आनी बाब सांगोन वयता आपल्या रेड स्कुटर हाडनाका म्हळ्यार वायटूच स्कुटर जाय म्हाका. सकाळीं वायट स्कुटरी न्हू पावयलें तेका. आतां वायट स्कुटर पेट्रोला लागून डॅडी वता. चोयलो उज घायलो न्हू, तांदूळ मामी घालतली. सो थंय ते मेळटा तुमकां मागीर. चोय येयलो. सो म्हाका कितें घेवपा जाय आसलें तें घेयलें, बिस्कीट बी घेवपा जाय, कुकीज बी घेयली. सो गेलो गायज, हेचो तुमकां आतां इवनींग मेळटा. आनी मिस्टी आज बोर जॅम काडला, ताका तें इंजेक्शन मारलो न्हू, सो ताका तें बरें दिसलें दिसता म्हाका इंजेक्शन जिवा. सो बरें न्हिदोन बिदोन जॅम काडला. ताका सांगिलां स्टेप्स बी ताका चडय नाका जाय जाल्यार, आमगे स्टेप्स न्हय म्हणल्यार स्टेप चडत जाल्यार तेगे बेकार चड प्रोब्लम जाता म्हूण सांगला. आनी स्टेप चडय नाका आनी ताका कदेलींचेर बी नाका बसय नाका सांगला, जाता तितलें जमनीरू म्हणून. सो ताका आतां बेड कशें करून दिल्या मामीन स्पोंजाचें. आमगे न्हू पयलींचो कुलच्या आहा तें हो आहा न्हू, सोफा आहा तो मोडला. सो तेजे कुलच्या हांव तें करून दिला मामीन. आनी सो एज अ बेड कशें केलें तेका. सो आयज बरें सुशेगाद न्हिदोलें तें. आनी आतां जालें 5:30, च्या पियता. कितें हांवें च्याये न्हू ह्यो बोव बिस्किट्स हाडलेली, तुमकां सांगलां म्हाका काम आहा म्हणून. आनी बाबाक कुकीज बी तश्यो हाडल्या, आतां काय म्हाका खबर ना. सो आतां हांव च्या पिता, black tea with biscuit. So तुमकां मागीर मेळटा. ओके, बोव बिस्किट्स आनी ब्लॅक टी टीचे आनी बोव बिस्कीट. पॅटीस हाडलेली चिकनाची. सो हांवें खायली एक, हांवें खायला आनी बाबा दिलेले. बाबान अर्दे खायला आनी गेल हेडो. सो आनी आनी नाका म्हाका तें खातलें. आनी मेळटा तुमकां मागीर भायल्यान वयता तेन्ना भायल्यान दाखयतलें. ओके गायज, हेचे आतां हेचे नेल पॉलिश लायले पांयांक आनी हातीक आनी पांयांचे न्हू ते जेल पॉलिश न्हू कशें वचना जालें ते हितून करून करून ते पिन ते आसतात तितून रब करून करून काडल्या. आनी आतां दुसरी नेल पॉलिश लायल्या आनी थंय बसल्या. मिश्टी आहा भितर, मातशी इम्प्रूवमेंट कशें दिसता तें गेल्या हितून. आनी आयचो व्लॉग हिंगा काबार करता. होप सो तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो म्हणून. बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा, कमेंट करूं विसरो नाका. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye.